Like, subscribe, and get notified. वर्ष पद्धतीप्रमाणे आता न्हिदतोच हांगा नाल्ल फोडून आमचे शिगम्याक हांगा प्रारंभ जाता. हो आमचो पयलींचो रूट जो 18 जून रोड आमी सदांच वताले. आता काही कारणांक लागून ट्रॅफिक वाडिल्ल्यान प्लस हांगा खुबशीं आतां घरां आनी आशिल्ल्यान तशेंच आतां एग्जाम सिजन आशिल्ल्यान खुबश्या लोकांची मागणी आयली की तुमी रूट शिफ्ट करचो म्हणून. ताका लागून आमी म्युन्सिपॅलिटी कडेन कोऑर्डिनेशन करून आता तो जो आमचो कार्निवलचो रूट आसा मेन म्हणजे सेक्रेटरिएटांतल्यान सुरू करून कंपाल पर्यंत वचपाचो तो रूट आमी फॉलो करतलो. पूण आमी वर्स पद्दती प्रमाणे ह्या देवाक मान दिवन आमी सदांच सुरू करता. पणजे शिगमोत्सव समिती सगळे म्हज्या कार्यकर्त्या वतीन सगळ्या पणजेकारांक आज येवकार दिता की तांच्यांनी भोवसंख्येन येवन ही खरी गोंयची आनी आमच्या गांवाची कला आनी संस्कृती पळोवची. कारण इतली मेहनत करता ते गांववाले, चित्ररथ म्हणा, रोमटामेळ म्हणा, लोकनृत्य म्हणा, तरेतरेचे आमचे जे ढोल ताशे आज भायर सरता आनी तसो एक म्हणजे वेगळेंच वातावरण पणजेन आज तयार जाता. आनी आमचे पणजेकारूच न्हय पूण खुबशे ट्युरिस्टूय पळयता. आनी ताका लागून जवळ जवळ 37 वर्सां पयलीं जेन्ना पणजे शिगमोत्सव समिती एकमेव कमिटी आशिल्ली जाणी हो शिगमो म्हणून स्टेट फेस्टिवल करपाचो प्रयत्न केलो. आनी एक सेक्रेटरी तेन्ना येवन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची सेक्रेटरी येवन तिणें रेकमेंड केलें की हो स्टेट फेस्टिवल जावचो. आनी आज शिगम्याक इतलो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. कारण पयलीं हांगा जवळ जवळ 1 लाखभर लोक सुद्दां हांगा पळोवन हे म्हणजे आमकां इतलें प्रोत्साहन दिल्लें आसा. तशेंच म्हाका अपेक्षा आसा की ह्या वर्सा भरपूर लोक जातले. एकूच आमच्या लोकां कडेन मागणी आसा की मातशें पासियेंस काडचें पडटा. कारण आमी जितलो प्रयत्न करता पूण तो तितलो टायमार सोंपना. म्हणून सगळ्यांनी पळयल्या वचचें न्हय ही आमची नामाळेची मागणी आसा. लेट सदांच कॉमेस जावपाकूय वेट जाता. लोक मागीर हय म्हणजे आमचो प्रयत्न जाता. पयर आमी प्रेस कॉन्फरन्साक सांगिल्ल्या प्रमाणे सुद्दां आमी अंदू पयलींच म्हणजे लॉटरी काडपाची केली, लॉट्स काडपाचे केले, पयलीं फॉर्मां दिवपाची केली. पूण गांवांतल्यान लोक येता ते सुशेगाद येता आनी तांचे लेटूच जाता सदां. म्हणून खंय तरी हांव नकळो हें कशें बॅलन्स करपाचें तें आमी प्रत्येक खेपो आमी उलयता. जेन्ना आमकां टुरिजम डिपार्टमेंटूय आपयता, आमचे जे कार्यकर्ते आसता, मंगलदास नायक वता, शांताराम नायक वता, आमी सदांच हो एक आमचो कन्सर्न मांडटा. कित्याक बेजिकली लोक जे इतले रातचे वचून मागीर परते गांवांत वता तातूंत आमकां मातसो एक म्हणजे कळकळ आसता. कोड ऑफ कंडक्ट लागून कोड ऑफ कंडक्ट आमकां लागना. फक्त आज आमचो मेयर पावलो ना कोड ऑफ कंडक्टाक लागून. पूण आमकां पूर्ण सहकार्याचें म्हणजे सरकाराचें सहकार्य आसा. पुलीस म्हण, फायर डिपार्टमेंट म्हण, म्युन्सिपॅलिटी म्हण, हे आमकां सदांच आमकां हेल्प करता टुरिजम डिपार्टमेंट. आनी ह्या वर्स पद्दती प्रमाणे तांच्या सहकार्यानूच आमी हे ऑर्गनायज करून म्हाका दिसता 35 फ्लोट तरी जाता. 14 रोमटामेळ ते 17 रोमटामेळ आमचे कडेन रजिस्टर जाल्ले आसा. एक 10 पथकां कला पथक आसता आनी 50 ते 50 वरिश्ठ गट आनी कनिश्ठ गटान दोनूय हितून वेशभूषा स्पर्धक आसा आमच्या कडेन. हे वर्ष पद्धती प्रमाणे आसा आनी अजून पासून आता रजिस्ट्रेशन 5:30 पासून चलतलें. 5:30 नंतर रजिस्ट्रेशन बंद जाता. टायमिंग कितले एक फ्लोटाक? एका फ्लोटाक आमी ठरयल्ल्या प्रमाणे इवन टुरिजमांच्या हितून मिटिंगेन प्रमाणे 20 मिनटां आसता ताचो मोड घालप. आमी स्टार्टींग पॉयंट आनी एंड पॉयंट सुद्दां दोनूय लायनी मारून तांकां तितलो स्पेस दिल्लो आसा 300 मिटर. हे इतलें जरी केलें न्ही जाल्यार त्या टायमार तांच्यांनी ती पाळपाक जाय. शिकता ही जी पद्दत आसा किंवा आमी जे रुल्स रेग्युलेशन घालून गेला. पूण जेन्ना इतले फ्लोट वांगडा रावता आनी सगळे येता पळय तेन्ना इट इज व्हेरी डिफिकल्ट तांकां सांगपाक की स्टार्ट कर, बंद कर. स्टार्ट आनी बंद करप आमच्या हातीन नासता. तांच्यांनी करप जाता तितलो बेगीन करप. आमी 4 टायम दिला. आमी आतां थंय वचुया स्टार्टींग पॉयंटाचेर. कितें डेडलायन किती दिला तुमी? आमच्या हातान उरना. न्ही पळय डेडलायन म्हणजे 10 न्ही एकूच डेडलायन आमची 10 आसता. तुम्ही एकूच कॅल्क्युलेशन करा. 17 जर रोमटामेळ येयले 20 मिनटां मोड घालपाक दिलो, 10 मिनटां वचपाक न्ही 10 मिनटां म्हटल्यार एकट्याक अर्द वर जालें. 17 डिवायडेड बाय 2 करत जाल्यार 8 वरां तेंचे ते चलतले प्रकरण. 8 वरां जर 4च्यान चल्लें जाल्यार 12 जाली. 12 पासून सोंपना. ते कित्याक सांग पळया ते येतात लेट. लायनीन रावले जाल्यार 12 पासून सोंपतले. त्याच्या मदीं आमकां सगळे फ्लोट घालपाक जाय. सो कशा पद्दतीन आमी 7 अनावन्स करतले की फ्लोटांनी रेडी रावचे आनी फ्लोट सगळे वयतले. आमी हे तांकां मिटिंगेचो सांगला की तुमी फ्लोटांक आडोवं नाका. कित्याक 7 जाली काडूंक जालो काय फ्लोट पळोवनी 10 पर्यंत फ्लोट जावंक जाय. कित्याक आवाज 10 पर्यंत CCB तो हांगा कोड आसा पणजेन आनी 10 पासून हे कंप्लीट जावपाकूच जाय. अशें आमी सगळे आमची जी कमिटी आसा ती बसून तांकां हाडून आमी सगळ्यांक सांगलेलें आसा. पूण तरी आसतना तुमी पळोवपाक जाय जाल्यार फोंड्या कितें जालें, काल कलंगूट कितें जालें. जेन्ना ही जी सगळी स्पर्धा आसा ती स्पर्धकांच्या हातीन आसा.
आयोजकांच्या हातीन हांगा कांय ना ते 3 हेचे अंकी नाटक न्ही की तितल्यानूच काबार जावपाक जाय आनी आमी तांकांय ब्लेम करिना कित्याक इतलो परिश्रम घेवन इतलें नाचप प्रत्येक सेंटराचेर वचप आनी करप आमी तांकां खरेंच म्हटलें एप्रिशिएट करपा सारकें पूण टायम फॅक्टर असो आसा की हें जावपाकूच जाय त्या खातीर आमी तांच्या कडेन मागता सगळ्यां कडेन की टायमार आतां ऑलरेडी आमी सुरू करया आनी टायमार काबार करया आमी आतां सगळे सेक्रेटरीयेट या स्टार्टींग पॉयंट तेन्ना तुमकां हांव तुमचे कडेन मागता थंय या थंयसून फुडलें करुया आमी 4 टायम दिला आमच्या टायमार आमी फेल जावपाक जायना Yes. आमी या थंय प्लीज आं